तुमकां सगल्यांक विल्माबाईचो मोग आसूं. आयज हांव घरा आहलें. आयज हांव एक बरी खबर सांगूंक येयलां तुका. हांव म्हाजो फेवरेट सिंगर म्हाजो फेवरेट सिंगर आनी एक बरो मनीस, एक दयाल, एक देवा भक्ती मनीस आमचो कोण रोजारियो द बेनावलीम. ओके, तेजी तुमकां खबर सांगूंक येयलां. आनी हांव कितें खबर सांगता कोणाची न्हू, हांव तें पयलें इचारतां, कित्याक कोणाचें कितेंय सांगोंक जायना बेश्टें भायर. आनी ती इचारलें म्हणटच हांव सांगता मागीर. कित्याक सांगूंक गेलें आनी खबर हांव गोंयांत गेलां तेन्ना आतां हांवें एकूच याद पयला, एकूच. आनी तोय जाल्यार न्हू तुका कितें सांगो, बाय चान्स म्हणटा ते भाशेन सांजचो टायम जाल्लो आनी 6:30 कितें जाली, 6:30. आनी आयज तियात्र आहा म्हणलो, दोबाजो तियात्र आहा म्हणलो, दोबाजो रोजारियो दे बेनावलीमचो म्हाजो फेवरेट सिंगर तो. ओके, मागीर हांवें चिंतलें, तें म्हणोंक लागलें म्हाजो एकलो बरो एक, हांव फ्रेंडूय म्हणना, शेजारी म्हणना, कोण म्हणना, म्हाजो आंज बडवो. तो म्हणूंक लागलो, तें म्हणूंक लागलो म्हाका तिकेटी मेवतल्यो. आनी तिकेटी मेवना जाल्यार कितें जालें, या आमी पावण्याचेर बसया म्हणलें, पावण्याचेर बसया म्हणलें आमी. आनी आमी 7 भायर सरलीं. 7 भायर सरलीं, फास्ट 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 गेलीं. पण तिकेटी हाय बाबा, तिकेटी हाय बाबा म्हूण तिकेटी 2 मेवल्यो आमकां. 2 तिकेटी मेवल्यो. ओके, दोबाजो. मागीर हांवें तो कांतार आयकलें, रोजारियो दे बेनावलीम कांतार म्हणलें. आपणाक कितें घडलां पळय तें, आपण जिवितांत कितें घडलां पळय तें कांतार म्हणलें. म्हाका तें बरें सोजमोंक ना म्हणजे कितें, तुमी जाणा तियात्राक लोक तियात्राक वयताय, मोदें येताय, उठताय, पासय मारताय. अरे फॉरेन तियात्राक आमी कित्याक वयताय, कोणाची बड्याची एक तियात्र आयकोंक वयताय, तियात्र पळोवंक वयताय आमी. तियात्र कोणाक कांतारां लायक जाताय, ते आपणाचें दुकान आसताय घरांत, दुकान आसताय आपणाच्या घरांत, ती येताय तियात्र पळोवपाक, आपणाचें दूख सूख वांटूंक. ओके, दूख सूख वांटूंक. म्हणून कितें जालें, ओदी येताय कॉमेडी पळोवपाक. आपणाक हो कॉमेडियन लायक, आपणाक ब्रायन लायक, आपणाक नेटो, ऋतिक रोशन ही, तो आनी कोण जाला, तो चेंज जाला म्हणून एश कोन्न. कोणाक जोयल लायक, कोणाक आनी कोण लायक, म्हाका इतलीं नांवां येयना आतां. आमचे जायते कॉमेडियन तेंका ओदी ते लायक म्हणून ती पळोवपाक येताय, आपणाची कॉमेडी पळोवपाक येताय न्हू. म्हणून ओदी कितें कोत्ताय, मोदें उठोन वयताय, दुसऱ्याक डिस्टर्ब कोत्ताय. डिस्टर्ब कोन्नाकाय, सगळ्यो तिकेटी पयशे काडून तिकेटी काडटाय, कळ्ळें न्हू. आनी म्हाका खरें राग येता जेन्ना कांतारां चलताय न्हू, म्हाका कांतारांचो मोग. म्हाका कांतार म्हणून तें आयकोंक जाय, तें नियाळ करूंक जाय आनी तेजे फॉवर्ड वचूंक जाय ते कांताराचो. म्हाका हांव ते कांताराचो ओर्थ काडटां. आनी तुमी नाल्यार न्हू बारीक चिंतून तुमी पळयाय, तुमी बारीक चिंतून पळयाय, रोजारियो दे बेनावलीमचे कांतार न्हू, एक कांताराक मिनींगफूल आसा सारकें, मिनींगफूल. आनी ते कांतार न्हू तुमकां खरें तुमकां सांगता हांव, आयज तुमकां सांगता हांव, तुमी न्हू सगळीं भाव भयणां म्हाजी न्हू एकूच कांतार आयकाय दिसाक न्हू एक कांतार आयकाय. बट तेजी कांतारां कितलीं हाय, तुमी तेजी कांतारां जायतीं हाय, तेजी कांतारां इतलीं हाय म्हूण सांगो तुमकां हांव. ही पळय, ओके, तेजी कांतारां पळय कितलीं हाय, रोजारियो दे बेनावलीमची कांतारां कितलीं हाय पळय, जायतीं हाय. ओके, तुमी दिसाक तेजे एकूच एका कांतार शिकप ना, कितें निराशी जायनाका, निराशी जायनाका. बेल वाजोवंक पयशे, उपकार आटोवंक जाय, उपकार आटोवंक जाय, उपकार आटोवंक जायना, उपकार आटोवंक जायना. हें कांतार हांव फरें रोडलें, हांव पातकी जेजू, हांव पातकी म्हूण. उपकार आटोवंक जायना देवाचे आनी कोणाचेच. जायतीं कांतारां हाय तेजी, तुमी हें कराय. आनी ते चडशीं कांतारां पांयचे हाय. पांय फाटी कित्याक, एकसुरो पापूय. ओके, ओस्कोत बावार्द दवर, बावार्द दवर. ओ रोजारियो दे बेनावलीम हांव बावार्द दवरतां. म्हाजे पोतयेक न्हू बाबा, म्हाजे पोतयेक मरे बाबा बुराक जाल्लो, ते म्हाजे पोतयेन पडत गेले. आतां म्हाजी पोती मरे बाबा हांवें गोट शिवल्या, आतां म्हाजी पोती हांवें बरी गोट शिवल्या. आतां कांय पडपाक ना पोतयेंतलें भायर म्हाज्या, कळ्ळें मरे बाबा. म्हाका गोट मोतीन उडको आसा. हांव एक चिंता आनी एक कांताराचें न्हू नियाळ कोत्तां. तुवें कितें सांगलें कांतारां जाण तूं बाबा, तुवें कांतार म्हणलें आनी ते चारूय ते फ्रेंडाचीं नांवां घेतलीं. तुका उपकार आहा त्या फ्रेंडाचो पळय, ते नांवां घेतलीं. कितें म्हणून, त्या टायमार तुका आदार केलो पळय तो, म्हणून तुवें तेंची कामां केल्या, तुवें तेंचें लिसां बरोवन दिलां, तेंचें होमवर्क केला, तुवें 4 फ्रेंड केले. कित्याक, आपणाची पोटाची बूक मारूंक. तुवें सांगलें तेंकां आपूण तुजो होमवर्क बरयता, कितें कोत्ता, आपणाक तुमी कितें खावपाक हाडाय म्हूण. तुवें तें सांगलें कितें खावपाक हाडाय म्हूण. कित्याक, मागीर तें तुका आपोल
पावान घालून तांतेशें पावान घालून जें आमचें तुका हाडून दिवंक लागली आनी तुवें तुजी पोटाची भूक मारली तुका उपकार आहा पळय काळजांतान तुवें तेजें नांवां घेतली तांकां तें दिनवासलें तें तांकां म्हाका हाडलें कित्याक तुमी 6 जाण भयणो हाली भाव भयणां हाली हूंय तुमकां एकूय येडे शीत मेवतालें मी एके येडे शिता गोटे शीत आनी कोडी तुकोडे ही बूक सोसूंक तुकोडे ही बूक सोसूंक जायना हाली सेम बाबा म्हाकोडे बूक सोसूंक जायना म्हाकोडे बूक सोसूंक जायना आतां आमचं कामाचेर हांव फोटो मारना आतां आमचं कामाचेर न्हू हांव तेगे म्हणजे क्या लाया रे म्हणटा तेंकां हांव सगल्यांक कोणीय जावं ती पंजाबी जावं गुजराती जावं कोणीय जावं वॉट डीड यू ब्रिंग फॉर मी म्हणटा तेंकां हांव यू होमलेस म्हणटा ते मागीर येस आय एम व्हेरी होमलेस म्हणटा तेंकां मागीर हांव सगळीं म्हणटा म्हणजे क्या लाया रे म्हणटा हांव ते सगळीं म्हणटा म्हाका क्या लाया रे म्हाका चावयताय म्हाका ती पोटाची भूक बाबा अरे म्हाका सोसूंक जायना तुमी जेयताली न्ही सकाळची आनी शीत आनी कोड दिताली मामी तांकां तूं इल्लें शीत काडून दवरतालें सांजचो आपणाक इल्लो शीत काडून दवरतालें सांजचें आपणाक आनी ती शीत आनी कोड दवरतालें आनी रातचें शीत दवरतालें इल्लो काडून रातचें कित्याक तुमकां रातचें शीत आसना आहलें तुमकां रातचें शीत रातचें तुमकां कडेन हाली कांकोण आसतालीं ही वत दिताली तुमकां माय आनी काडी चाव दिताली हूंय कळ्ळें न्हू मागीर तूं तें शीत धापून दवरतालें खंय राती कोण जेवपाक आपणाचें शीत धापून दवरतालें खंय राती जेवपाक म्हूण आनी तूं मागीर नेबरा कडेन कोडी मागोंक वयतालो हूंय कोडी शेजाऱ्यांगेर पूण मदीं तुका राव म्हणटाली खंय ती आमचे पुसान राव तूं बाबा रावतालो थिंगा ती जेयताली ती तोंडां तूं पळयतालो हूंय केन्नाय ती म्हणटाली कोडी काबार जालें तर तूं वच म्हूण तूं बाबा ओगी येतालो हूंय तशी थिंगा आसतालें हूंय काकोण म्हजो हातालो नाल्यार पाशी न्हिदतालो हूंय शाळेंत तूं सांजो शाळेक वयतालो हूंय तूं जायतें सांगलें ते कांतरान हांव रोडलें बाबा बरें रोडलें हांव म्हजें काळीज दुखोलें कित्याक सेम आमकांय घडटा आमची मामीन बाबा आमकां व्हडलें हांव हाडूंक ना आमी शीतान आमी टोमाट घालून जेताली टोमाट घालून आतां आपूण टोमाटो सॉस येयलाय आमी टोमाट घालून जेताली आमी शीतान कळ्ळें मरे बाबा आनी म्हाका 2 येडे शीत नाका जालें म्हाका 3 येडे शीत जालें म्हाका सकाळीं दनपारां रातचें आनी कांय जाल्यार हांव टोमाट घालून जेतालें बाबा पूण शितालें हांव शीता गोटे हांव जेतालेंच मजा हाडलें हांव धांवोंक वयतालें न्हू स्पोर्ट्स न्हू हांव आमकां थिंगा तांती आमी मेवताली उकडलेली भाजी बा थिंगा सकाळच्यो बरे पयस मेवतालो आमकां आनी दनपारांची पेज मेवताली आमकां स्कलान दनपाराचें कितें पेज भाजी पाव मेवतालो आमकां पूण तुवें बाबा खूब दूख काडलां आनी तें तुवें दूख आपण सांगलां सगल्यांक लॉज नासतना वालोर बाबा तुका आनी कांतार आहा तुजें कितें म्हूण जाण तूं आनी ते कांकणां म्हाका उडक आसलें बाबा कांकणांक आनी लास्ट जेका हांव येवचें पयलीं लंडनाक कांकणां हांवें न्हू बाबा लोकांक वाटलें पावटेभर कांकणां कमरा कडेन देवाचे मोहिमेक जेजू आनी हांव तुजे कांतार मरे बाबा दिसाक एक कांतार आयकतलेंच दिसा एक कांतार आयकतलेंच हांव कितलीं कांतारां आहाय तुमी म्हाका सांगाय म्हाज्या भाव भयणां रुजत बेनाची कितलीं कांतारां आहाय तुमकां हुंयचें लागलें जाल्यार तुमी सांगाय म्हाका तुमकां हुंयचें पडना आपणाचें घोस्ताक म्हाका हें पडना कितें म्हण जाण तूं कोण ग्रेस व्हरतलो ओके कोण ग्रेस व्हरतलो तो भुरगो बावडो हूंय माय जावन मेलो पांयच्या हातीन भुरगो येयलो हॉटलान ताका दूद मागलें भुरगें रडटा म्हूण भुरगो रडोंक लागलो हूंय हॉटलान ताका एक दुदाक हूंय 100 रुपया घेतले हूंय आनी मागीर बिस्टे हॉटेलान व्हडल्या हॉटेलान ना मागीर मागीर लोकल बिस्टे हितून गेलो हूंय गाडयाचेर तेणें दूद मागलें तेणे कितें पयशे घेवन चालले हूंय तेणें म्हणलें भुरगे दुदाचे पयशे घेताय आमी आनी तेणें वाटेर वयताना पासून बाटली भरून दूद दिलें हूंय गे व्हरून वाटेर भुरगीं रडल्यार दी म्हूण पळय कळ्ळें न्हू हें पळय मनशाचो स्वभाव दिसना अप टू डेट आसल्यारूच नेसोन थोडे कोत्तात मागार थोडे काळजान उदार इतलें तर येता आमकां दिसोन काळजां कितलीं दारून थोड्यांची ग्रेसकाय आसोन बरें कालीस गोमता दुसऱ्यांच्या दुकांत रोडटा कालीस वेता लासोन बाबा तुजी हे उतरां ही न्हू कोण ग्रेस व्हरतलो कांतार म्हाज्या काळजाक सगळें लागलां बाबा तुजी उतरां ही 4 लायन्यो न्हू सगळें म्हाज्या काळजाक लागलें मनशाचो स्वभाव दिसना अप टू डेट आसल्यारूच नेसोन बाबा तुजें मरे बाबा रायन कितें रे हांव फॉरेन्स बाबा गुन्या मोगोस म्हाका तूं 4 लायनी म्हणल्या हांवें कित्याक म्हाका जायना बाबा कांतार पूण म्हाका तुजी उतरां ही सामकी एकदम लायक जाल्यां म्हाज्या काळजाक
आनी म्हाजे म्हणे बाबा तुजी कांतरांतली म्हणटा न्हू म्हाज्या मायचो म्हाका ओडग्रास येता म्हाजो मायचो ओडग्रास येता बाबा म्हाका हांव आदीकची म्हणणी आहा न्हू 7 जल्मान म्हाका तूंच घोव जाव 7 जल्मान म्हाका तूंच माय जाय म्हणून हांव म्हणटा आयज 7 न्हू 100 जल्मांक म्हाका हीच माय मेवल्या पुरो म्हूण आनी म्हाका होच पाय मेवल्या पुरो म्हूण 100 जल्मांक कळ्ळें मरे बाबा तुजे एक एक कांतार न्हू सारकें मिनींगफूल वोट आहा सारको वोट आहा आनी जाय तुजी कांतार हांव रांदता हिंगा न्हू रांदता हिंगा खरें रांदता कांयच आनी बेश्टी कोडी केल्या हेजी भेंडे घालून सुंगटी सुकी सुंगटां कोडी केल्या शीत केला आनी तोराचो आहलो तोराचो पिकल तो बोलो तोराचो आनी हो घोवाक देन हो दायन हायला आनी रडलें हांव रडोंक येयलें तुजो उडगास येयलो म्हाका तुज्या कांतराचो कोडी बाट रावतालो म्हूण तो आशेन सेम थिंग बाबा हांव कामाक वयतालें म्हजो घोव तितलो बरो काम नाहलो न्हू हांव काम करून म्हाजो घोव आसतालो घरान आनी दोग भुरगीं आहलीं म्हाका फातिमाने लॉयलां शिकयलां म्हाज्या भुरग्यांक हांवें कोश्ट करून बाबा फुल फुसाक फसलें मारूंक नाय म्हाजे मायन म्हाका शिकयलें हातून पळय आमचे पांय सोड म्हूण लागा फुसाक फलगां मारूंक नाय पूण सेकंड एक आतां हांव घोव म्हाजो डिस्टर्ब करता म्हाका आयक सेकंड तुमकां सांगता हांव ताका लायक जायना रे बाबा प्लॅटफॉर्मान येयला म्हूण हांव पूण हांव प्लॅटफॉर्माक केन्ना सोडपाक ना हे प्लॅटफॉर्म म्हाका हाडला म्हूण हांव देवाक आर्गां दिता कित्याक तुवें जायते म्हाका हांवें तुका म्हणलें बाबा केन्ना उलोवंक नको एकू पाट कोडू आसलें हांव नको एकू पाट आमचे तियात्र आहलो आमचे ऑपोजिटूच आमचे घरा ऑपोजिटूच कपेल आहा ते कपला तियात्र आहलो तेन्ना तूं आनी जुनियर रिगन मेवलो म्हाका तूं आनी जुनियर रिगन मेवलो म्हाका जुनियर रिगन तेन्ना जुनियर रिगनाक सांगतालें हांव जुनियर रिगन म्हूण बाबा म्हूण तुजे फुसता लोक व्हडले जावले पूण तुका इसरोन गेले म्हूण ते आयज हांव तर फोट मारता न्हू जुनियर रिगना कडेन इचार जुनियर रिगना कडेन इचार हांव तें कशें ओगोता पळय तें जुनियर रिगनाक हांव कशें ओगोता खंयचे तेंपार 2009 ताका ओगोता हांव जुनियर रिगनाक इचाराय तुमी हांव फोट मारता जाल्यार फोन करायला विचार जुनियर रिगनाक विचारा तुमी आनी सेकंड मागीर तो येयलो मागीर जो ते बेनावली तेका सांगलें बाबा हांव शेणलें म्हूण तेन्ना मागीर म्हाका सांगलेली कितें कितें करतें बोब मारलें म्हूण जायना देवा कडेन मागोवंक जाय पूण देवान म्हाका सांगोंक ना बाबा तेंगा म्हाजी बिपेरान दी घरपाटाची ती खबर सोडटी बाबा अशें बरें हांव हें कांतार म्हाका हें जालें सामकें बरें काळजाची गोमताय बरें काळजाची गोमतान दुसऱ्याच्या दुखांत रोडटा काळजां वेतात लास काळीज वेता लासून म्हाजी काळीज वेता लासून बाबा ओदी म्हाज्या दुकान रोडटाय आनी काल म्हाका कोणें फोन केलो आनी म्हणोंक लागली इल्मा बाय तुजें दूख आयकोन आपणाचें दूख आपण सोडलें म्हणोंक लागलें कितलें म्हाजें काळीज दुखलें जाण तूं ते पासून मागता इल्मा बाय आपण म्हणोंक लागलें म्हाका म्हणोंक लागलें बाबा जर ते बेनावली तुका आनीक सांगता तूं बाबा कोडी तेशी धरतालें ते कोडी मेळ्ळ्यार हातान जाल्यार तूं पाशी पडटालो बावडो तूं ते काकोडीन गोद मेवतालें वत मेवना आहलें खंय म्हाका न्हू बाबा तुजें हें सांगता ना हांसोंकूय येता रडोंकूय येयलें कित्याक सेम स्टोरी म्हाजी रे बाबा आमी आमच्या भुरग्यांक हांवें व्हडले व्हडले खावंक ना म्हाज्या भुरग्यांक म्हाज्या चेडवाक हांवें म्हाज्या छातयेचें दूद पिवयलां 5 वर्सां पसान आनी चेड्याक म्हाज्या हांव लॉस ना सांगोंक चेडो म्हणटा मामा हे म्हाजो बाबा बायबल म्हाजें म्हूण हांव लॉस ना सांगोंक म्हाज्या छातयेचें दूद पिवयलां आनी भुरग्यांक म्हाजें व्हडलें केलां हांवें पूण कोणाक फटोवंक ना नागोवंक ना आनी सेकंड थींग शीत केत कोत्तालें हांव कामाक वयतालें न्हू म्हाजो म्हाजे प्रॉब्लेम आहले न्हू कामाक वयतालें हांव तिगाच गोंयांच ती खबर म्हाका सांगतलें हांव कामाक येयलें म्हणटोच पयलीं शिता कडेन कोत्तालें हांव की भुरगीं येतलीं जेवपाक येतलीं भुरगीं येतलीं जेवपाक न्हू बाडी चेड बाडवालो येतालें लिफ्ट मागून येतालो बट घरा लिफ्ट मागोन मडगांव वचून वारकें येतालो लिफ्ट मागोन येतालो आनी जायती प्रूफ आहाय व्हडले व्हडले मनीस ताका हाडटाले गाडयेर म्हाज्या भुरग्यांक म्हाज्या चेड्याक व्हडले व्हडले मनीस सारके आमचे वारकेचेच हां गांवचे थारोटी म्हणजे व्हडले व्हडले मिनिस्टर न्हू थारोटी मनीस थारोटी जावं बिझनसमॅन म्हाज्या चेड्याक हाडटाले घरा आनी तो बरो सगळ्या कडेन बरो करताय आनी सगळे म्हणटा म्हाका बाबा तूं कसो आहा गेले म्हणटा म्हाका वारक्या चेडो कसो आहा केदो जाला कितें जाला काय खबर घेताय तो चेडो बोगार आं उदार आं मोगार आं बेस्ट आं जॉली म्हणटाय म्हाका फरें म्हाजो चेडो मोगाड रोडटालो बावडो तो आनी पयशे गगेन दिवस रोडटालो जायती स्टोरी हांव मागीर सांगतलें हांव शीत कोत्तालें बेगीन बेगीन हांव सायडीक आमचे सुकरीन म्हण आहा सायडीक आनी अशी रोमा म्हण आहा तेंचो उपकार न्हू केन्ना म्हाजें इसरोंक जायना केन्ना सुकरीनाक म्हणटालें हांव कोडी हाल्या दी गो ना आयज करूं ना कोडी कालची कोडी हांव फ्रिजीन तुका जाय म्हणटालें तें धाड दितालें मागीर कितें हाल्या फ्रिजीन दितालें मागीर म्हाका आनी दी म्हणटालें मागीर हांव तिवन करून हांव भुरग्यांक दितालें म्हाज्या आनी अशी रोमा म्हण आहलें तें तापयतालें म्हाका तें बोब मारतालें म्हाका हेडोंक वयता काम कोण करूंक जायना काय करूं तें तापयतालें म्हाका अरे तापयतालें पूण कितें हाडून लोक दितालें बी म्हाका मातशें येतालें न्हू चेडवाक दितालें म्हाज्या जेलींग तुमी तें बाड वय म्हणटालें तें भितर लॉक करून दितालें ना देख जोर येयला म्हाज्या फुडल्यानूच बंद करतालें कटून बंद करतालें दितालें जेलींग तुमी तें वय म्हणटालें
तो म्हणटा चेडो म्हणटा ना जेवंक ना म्हणटा चेडो म्हजो तेका बुक्स वचूंक जायना म्हाजे भाशेन चेड्या कडेन म्हाज्या बुक्स वचूंक जायना तो मामा जेवंक ना दिवंक ना म्हणटालो बाडो देर फोन करून आसलें न्हू ती विंडोंतल्यानूच मागीर मोठो मार कित्याक मुगो तूं मागीर फुटबॉल शिकयल्या म्हणटालें रोमा मागीर तेले हाडून घे जे आसून जे म्हणटाले कितें आगोड्याचें आमोटीक वा लायक म्हाका आगोड्याचें मागीर दुकराचें मांस वा लायक म्हाका हाडून दितालें आनी तेजो गो ब्रिटो हे संवसारान नायस देवान ताका सोटीचें सूख फावो जावं तेजो उपकार हांव म्हाज्या जल्माक केन्नाय सरपाक ना म्हाजे पांचे स्वता दुसरो पांय होतो म्हाजो तो कित्याक जाण तूं कितें रांदलें न्हू जाल्यार पयलें काडून दितालो म्हाका आनी हांव गेलें न्हू फिवण्यो घालतालो फिवण्यो घालतालो थिंगासर फाटल्यान रावन आमच्या देराक मागीर बाबा चेडो मागीर धांवतालो हाडूंक तो तेका डॅडी म्हणटालो डॅडीन कितें केलां हेच म्हणटालो धांवतालो बाबा हाडूंक चेडो हाडटालो आनी हातालीं घरा दोगांय म्हाजी भुरगीं कळ्ळें न्हू उपकार केन्नाय सोंग जायना गो रोमा तुमचो रोमा कितलेंय हांव तूं कितेंय म्हणो रागा बारा आतां कितेंय म्हणो पूण हें बेसांव कोत्ता आनी तो केन्ना कितें म्हणला जाल्यार न्हू गुन्या मोगोस रोमाक सांगता सुकुरनाकूय सांगता दोगांय शेजारी म्हाजी आमी सुखान दुखान वांटो घेतला तें जाय तें दिलाय म्हाका मागीर सरपाक ना तुमचो उपकार आनी रोमाच्या घोवान म्हाका केलां तें न्हू सासणाक विसरपाक ना हांव मेले आपसान उपकार आसलो म्हाज्या काळजांत तुमचो आनी तेच भाशेन न्हू तेजी सासूमाय रोमाची सासूमाय ब्रिटोची माय तेचिलाची सासूमाय ती चेचिलाची सासूमाय ती तेचिलाची ती थिंगा आसताली बसून बॉलकान आनी तिका चलोंक जायना आहलें ती व्हिलचेराचेर बसताली व्हिलचेराचेर बसताली ती फुडल्यान बॉलकान व्हिलचेराचेर बसताली बॉलकान आनी ती गेटीचो आवाज करताली एश कोन गेटीचो म्हाजी भुरगीं येयली म्हणटोच म्हाजी धांवतालो माय आपयता धांवतालो मागीर चेडो म्हाजो ती न्हू कोणें तें कितें हाडून दिताली तेका तेचिलाची भुरगीं म्हाजी खबर येताली न्हू तेचिलाची चेडवां बा ती कितें हाडून दिताली तिका अशें करून हापाक ती कितें उरताली मुठीन दवरताली दिना हाली हायना हाली लो म्हाज्या भुरग्यांक दिताली उपकार हा म्हाका काळजांचो तिचो ती हे संवसारान ना देवान तिका सुखीचो सूख फावो केल्या पुरो मागता हांव आनी जातलो फावो कित्याक ती देव भावार्थी सारकी माय आनी चेडो दोगांय देव भावार्थी ब्रिटोचो उपकार हांव केन्नाय सोडपाक ना तेच्या मायेचो ब्रिटोचो मायेचो आनी ब्रिटोचो उपकार म्हाज्यान केन्नाय सोंग जावपाक ना फॉर काळजान म्हाज्या हा कितें केलें न्हू शिस्ता तेन्ना हांव काडून दितालें म्हाका काळशान घालून म्हाका म्हाज्या भुरग्यांक शिस्ता तेन्ना कितें मटन जावं दाळ जावं कोडी जावं आंबोटीक जावं कितें जालें 5 आंबोटीक फेवरेट लेगो फ्राय नुडल्स करतालो तेंका स्पेशल नुडल्स करतालो सांजचो म्हाज्या भुरग्यांक आपूण करतालो आनी मायक मेता कामाक वयता थिंगा मायक मेता पासून म्हाज्या भुरग्यांक भोजे दितालो आनी सियावर म्हाज्या भुरग्यांक आयस्क्रीम मारतालो सियाप जावं जोकीचे जाले म्हाजे चेडे भुरगे जायते दिला रे बाबा नेबरांनी जायते केलां म्हाका हांव केन्नाय सरपाक ना उपकार केला तो म्हाका आनी हायलां तें देख आसूंक जाय आमी हायला म्हणटा हांव आनी नेगार केन्ना वचपाक ना आनी फोटींग म्हण केन्ना करपाक ना हांव रोमांटीक वचून म्हणटा हांव कितें तुका कितें म्हणलां रागा बारा न्हू गुन्या मुगोस पूण हांव जाणा म्हाका न्हू आनी तूं सांगता हांव म्हाका न्हू फोट मारल्यार म्हाका राग येता स्वत हांव मरोंक जाय पूण स्वत उलयतलें हांव रोमांटीक वचून जाल्यार वचून वारक्या ते अजून जिती आहा वचून जाल्यार वारक्या हिल म्हाका तें रायट रोंग तें कळ्ळें न्हू ही आमची काणी रे बाबा रुजर बेनावलीक सांगता आनी हांवें स्पेशल व्हिडिओ हांवें तुका सांगूंक केला म्हाजे दूख काळजांतले रुजर बेनावलींचे सगळें तुमी एक कांतार एकाय दिसाक एक कांतार एकाय तेजे एकाय कितें कांतरां तेजी व्हड तर मिनींगफूल सारके काळजाक रोमताय सारकी तेजी कांतरां कोडी म्हणनासतना म्हाका सारकें रोडो येयलें थिंगाच केत्राक बसले कडेनूच म्हाजे भुरग्यांक येवन सांगलें हांवें दोगांयकूय म्हाजी भुरगीं न्हू सारकी देवा भावार्थान हें सांगलां हांवें कोणूय न्हू आंटी अंकल मेवल्या पळय जाप करनाय आनी हांव जाणा जे पळय हांवें म्हाज्या मांयक पांय केला न्हू हांवें म्हाज्या मांयक पांय केला न्हू ती म्हाका करतली म्हाजी भुरगीं म्हाका हाजी विश्वास आसा म्हाजेर म्हाका तेंचेर ती बरी आहा बर जर बेनावली हांव तुका काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा कित्याक तुजी एक कांतार आयकोन न्हू बाबा हांव नियाड कोत्तां आनी हांव चीज जावंक वावुरतलें तूं म्हाका सांगता चुकलोल्यांक बोगसूंक जाय म्हूण म्हाका जायना रे बाबा म्हाका जायना अरे जायना हांवें दूख काडला न्हू बाबा आयज सुखान आसूंक जाय आसलें हांव कळ्ळें न्हू आंगाचें न्हेसलें म्हूण बरें जायना अप टू डेट न्हेसलें म्हूण तुज्या कांतराचें तुजें एक कांतराक मिनींग जालां बाबा तुज्या आनी कांतरां बरें तें इनाम जिखलोलो मनीस केविन कार्टर नांवाचो एक फोटोग्राफर आसलोलो पूण तो फोटो ऑफ द वर्ल्ड
म्हूण हे व्हड जिंकलोलो हांव नको रे बाबा तुका म्हाका वाटतं जायना तूं व्हडलो सिंगर मरे बाबा सारको आनी तुजें रायणी कितें शी तूं कांतार मुट्टा म्हणल्यार मागीर दोळे तुका येवंकूच जाय तुझा ते बेनावची कांतार मुट्टा म्हणल्यार न्हू मागीर तुका येवपाकूच जाय दोळ्यांतल्यान म्हण जायना कंट्रोल करूंक आतां हांसताय पळय हांव पूण तो कांतार म्हणटा तेन्ना म्हाका रडोंक येताच आनी हांव चिंतलें वचोन तुका एक म्हणजे एक भयण कही म्हूण एक बरी हे म्हाका रडटलें म्हूण पूण लोक म्हणटाय न्हू हांव भिना कोणाक बाबा हांव लॉस ना कोणाक हांव रुडीकसून घालता पळय काळजां बिळजां म्हाजी हांव मानतां एका सर्वेस्परा देवाक आनी हांव जाणा तूं म्हाजो एक भाव कहो म्हूण आनी तुका खरें सांग तिचो धांवोन येवन तुका हेंग मारून रडोंक सोदतालें हांव त्याच जावन फाटल्यान तुका धांवोन येवन एक रडोंक सोदतालें हेंग मारून पूण त्याच आसताय तुमी बिजी आसताय हांव गी बरें म्हाज्या घरा येयलें गी बरें रडलें आनी पूण येयल्यार न्हू हुंय तुमी यो म्हाका हांव तुका एक मोगाची वेग मारतलेंच एक दीस कित्याक ती कसली ती जाण तूं एक भावपणाची एक बरी कांतराची एक ओड दिता तूं म्हाका तूं एक म्हाका शिकयता बरें तूं कांतरांतल्यान म्हाका एक शिकोवन दिता आनी हांव ती फॉलो करूंक जाय म्हाज्या जिवितांत ती फॉलो करूंक जाय म्हाज्या जिवितांत ती दूख तें जायतें सांगलें बाबा आनी हांव चड तुजें आभारी चड चड सामकें सामकें आनी क्वेश्चन घातला सगल्यांक आं सगळीं म्हाका सांगूंक जाय सगळ्यांक म्हाका सांगूंक जाय तुमकां रुजर द बेनावली कांतार खंयचें बरें लागलां पळय तें ओके रुजर द बेनावली माय फेवरेट सिंगर आय लव यू आं आनी तुका देवान भरपूर आशिल्ल्यान भरूं बाबा तुका देवान भरपूर देण्यांनी भरूं तुका आनी अशीच कांतारां मोडू सगळें मूड आनी आमकां लोकांक सगळ्या लोकांक गोंयचे भुरजेक एक बरी शिकोवन दिता तूं तुका चड देव बरें करूं आनी मोग आसूं विल्मा बाईचो आनी जायतें सांगपाक आहा तें म्हाका आयज सांगपाक ना मागीर सांगतलें हांव आनी म्हाजी जायती काणी आनी हे प्लॅटफॉर्माचेर येयलां हांव हालीं म्हाजें सांगपाक म्हाका कितें घोटा पळय तें सांगपाक येयलां हांव लोकांचें हांव सांगना कोणाचेंच ओके थँक्यू बाबा रुजर द बेनावली माय लव यू आनी मोग आसूं आनी माय फेवरेट सिंगर तूं सदांच आनी हांव तुजी एक भयण कशी धाकली व्हडली ती हांव नको हांव 70 बरोबर ओके हांव तुजी व्हडली भयण आसतलें ओके आय लव यू मोग आसूं